नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश गावणेकर सविस्तर खबर आदी हेडलाइन स्वार्थी पाद्री बीजेपी बरोबर चडशे पाद्री बीजेपी आड फाटल्या फावट कांय जाण आप टीएमसी बरोबर काँग्रेसीचे आड न्ही साधीन म्हणटात तपास यंत्रणाचो गैरवापर बीजेपी उमेदवाराचे मिशन साश्टी सुरू दामबाबाक नाल्ल दवरून मडगांवच्यान पल्लवीचो प्रचार पल्लवी म्हणटा मडगांवां लीड दिगंबर म्हणटा दक्षिणेत 50,000 मतांनी जिखता शिपयार्डांत नोकऱ्यो भायल्यांक श्रीपादाचो व्हिडिओ आरजी मनोज म्हणटा गोंयकारांक नोकऱ्यो दिवंक भाऊन कितें केलें आयुष हॉस्पिटलांत कितले गोंयकार डाटा दिवचो बीजेपीन लोकसभेचो वेंचणूक जाहीरनामो तयार करूंक नेमली समिती रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग मुखेली अर्थमंत्री सीतारमण निमंत्रक वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल डेप्युटी मोपा एअरपोर्ट बांदूंक 55,000 झाडां मारली 5 लाख रोवपाचें उतर सुप्रीम कोर्टात दिल्लें ऑडिट फक्त 2020 वर्साचें झाडांची सद्यस्थिती कळना 3 लाख झाडांचें कितें खासा रिपोर्ट इंडियन वुमन्स फुटबॉल लीग खेळूंक आयिल्ल्या दोगा खेळगड्यांचेर हात घालपाचो प्रकार एआयएफएफच्या वांगड्या आड पुलीस कागाळ जीएफए तितली आदोगाद खेळा मंत्री ठाकूर म्हणटा खर एक्शन स्मार्ट सिटीची कामां डेडलायनी आदी सोंपोवंक धांवपळ कंत्राटदारांचेर प्रेशर शीतल हॉटेल ते मधुबन मेरेन रस्तो उक्तो सांतिनेज पीडब्ल्यूडी ते जाकीस बिर्याणी मेरेन रस्तो म्हयनोभर बंद कांय स्वार्थी पाद्री तितले बीजेपी बरोबर गेल्यात चडशे भाजपाचे आड फाटले फावट कांय जाण आप वा टीएमसी बरोबर गेले आसत पूण ते काँग्रेसीच्या आड न्ही दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दीन पाद्र्यांची वांटणी घालता बीजेपी खंय तपास यंत्रणा फाटल्यान लावन विरोधकांक भेजडायता दक्षिणेक तिकेट मागल्या लोक आपल्या बरोबर आसात म्हूण सार्दीन उलयला करप्शन बीजेपी लिगलायज केल्लें आसा देखूनच ताणे ईडी हे आमचे सगळी पार्टीचे ईडी धाडून इन्कम टॅक्स तांचे फ्रीज केल्ले आसात कित्याक बीजेपीक पयशांक गरज ना किकबॅक जे येता करप्शनाक फुडें आहा ते ताका पयशे पुसतात ईडी पयशांचे ते नाय बॉन्ड्सा पयशांचे ते नाय देखूनच तूं पडयल्ले आसात ते एमएलए घेवपाक बसतात पूण लोक तांच्या बरोबर ना तेन्ना इलेक्शन जातरीच त्या लिडरांक पयशे दिवन घेता चुकून कोण पाद्री कोण स्वार्थी आसा तो गोडी बीजेपी बरोबर आसत कोण चुकून हेर पाद्री सगळी एंटी बीजेपी जे गेले फावट म्हज्या बरोबर नासले आपा बरोबर आसले आनी त्रिणामुला बरोबर कोण मेजून चुकून ते आयज पर्यंत गोडये सार्दिन्या बरोबर ना पूण ते काँग्रेसाचेर कोंत न्ही आनी सगल्यांनी म्हाका आयज पर्यंत भाविल्ले बहुमतांनी निवडून दिलो हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी एई पार्टी म्हाका तिकेट दिल्या होच तुमचो तेंको रावता कित्याक तुमी म्हजे मनीस आनी हांव तुमचो मनीस गोवा शिपयार्डान भायल्यांक नोकऱ्यो दिल्यो म्हूण खंय श्रीपाद नायकान व्हिडिओ काडिल्लो फाटल्या 23 वर्सांत त्यो नोकऱ्यो गोंयकारांक मेळोवन दिवंक श्रीपाद नायकान कितें केलें आरजीचो प्रस्न आयुष हॉस्पिटलांत गोंयकारांक 80% नोकऱ्यो दिता म्हूण सांगिल्ल्यो कितल्यो दिल्यात ताचो खंय डाटा पब्लीक करचो आरजीचो उत्तर गोंयचो उमेदवार मनोज परबाची भावूक चॅलेंज तेणी एडमिट केल्या की गोंयांत बेरोजगारी आसा दुसरी गजाल तेणी एडमिट केल्या की भायले जे मॅनेजर आसा ते आपल्या लोकांक हाडटात आनी नोकऱ्यो दितात तेणी एडमिट केल्या की गोवा शिपयार्डान
84 नोकरेल्ले भितर 1 ते 2च गोंयकार असले म्हणून. ह्या 23 वर्सांत श्रीपाद नायकान गोवा शिपयार्डाच्या नोकऱ्यांक लागून कितले फावट पार्लिमेंटान तो उलयला, कितले फावट पार्लिमेंटान तो आमच्या नोकऱ्यांक लागून झगडला, कितले फावट तेणी हेका लागून प्रेस कॉन्फरन्सीस घेतला नॅशनल लेवलाचेर आणि बीजेपी सरकाराक धारेर धरला गोंयच्या लोकांक लागून हे श्रीपाद नायकान दाखोवचें. हांव श्रीपाद नायका कडेन हें मागता की आयुष हॉस्पिटलान जे पेडण्या जाला, धारगळे जाला, लोकांची जागा एक्वायर करून जाला, शेतकारांचे लायव्हलीहूड काबार करून जाला, लोकांचे अस्तित्व काबार करून जे तुम्ही आयुष हॉस्पिटल थंय उबे केल्यात पळय, त्या आयुष हॉस्पिटलान 80% नोकऱ्यो तुवें गोंयकारांक दिला, नॉट ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस. आमी जाणा आयज थंय जागे गेल्ले लोकांच्या भुरग्यांक तुम्ही थंय कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामाक दवरल्यात. थोडे जागे गेला ते लोकांच्या भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामाक दवरल्या. श्रीपाद नायकान डेटा आउट करचो, 80% नोकऱ्यो, परमनंट कन्फर्म जॉब, रेग्युलर जॉब्स आमच्या गोंयकारांक त्यांनी दिला काय ना हो डेटा आयुष हॉस्पिटलाचो श्रीपाद नायकान आउट करचो. बीजेपी उमेदवारांचे मिशन साश्टी सुरू. दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवीचो दामबाबाक नाल्ल दवरून मडगांवां प्रचार. आपूण मडगांवची धूव, मडगांवकारांची बऱ्यापैकी मतां काडटा म्हणून पल्लवीक विश्वास. आमदार दिगंबर कामत म्हणटा पल्लवीक दक्षिणेक 50,000ची लीड मेळटली. प्रचाराक तानावडे आशिल्लो. दामबाबाचे लिंगार सेंट फ्रांसीस चॅपल आनी पिपरापेडार आमी हांगा दर्शन घेवपाक आयल्या. हांव सगळ्यांक मागता, हांव देवा कडेन मागता की देवान सगळ्यांक खूब आयुश्य आरोग्य दिवचें आनी सगळ्यांची भरभराट जावची. हांव मडगांवची चली आनी म्हाका मडगांवच्या लोकांनी इतलें प्रेम दिलां हांव केन्नाच विसरपाक शकना. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की सगळ्या गोंयकाराचे तांच्या आशिर्वादान आनी समर्थनान गोंयाक सबंद कमळ फुलतलें. म्हाका इल्लोय दुबाव ना की भोवमतान म्हणजे आमी म्हटलां की 50,000 प्लस लीड मिनिमम मेळपाक जाय दक्षिण गोंयची. असो प्रयत्न आमचो सगळ्यांचो आसतलो अशें तुमी सगळ्या लोकांक हांव अपील करता हांगाच्या की सगळ्यांनी ह्या उमेदवाराक आमच्या सपोर्ट करचो आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे हात घट करचे. परत एकदां तिसरे खेपेक प्रधानमंत्री पदाचेर ताका बसोवचो. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की दक्षिण गोंयची जनता जशें दिगंबरबाब कामतीन सांगलें की 60,000 50,000 प्लस मतांनी आमची उमेदवार निवडून येतली. आजचो उत्साह हांवें जर पळयलो, आमी आतां लिंगार पळयलें फातोर्डा आनी आज आमी आतां हांगा पळयतात ज्या तरेचो उत्साह हांवें हांगले कार्यकर्ते आसत, हांगले कावन्सिलर आमचे सगळे आसत किंवा हांगले लोक आसत, ह्या सगळ्यांच्या हातून दिसून आयिल्ले आसा. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमची उमेदवार डेफिनेटली बऱ्या तरेचे वोट ह्या दक्षिण गोंया बद्दल घेतली. लोकसभा वेंचणुकेचो जाहीरनामो तयार करूंक बीजेपीन समिती नेमली. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग समितीचो मुखेली नेमला. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण निमंत्रक जाल्यार वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल पालवी निमंत्रक आसतलो. मोपा विमानतळ बांदूंक 55,000 झाडां मारिल्लीं. ते बदला 5 लाख रोपां लावपाचें उतर सुप्रीम कोर्टान दिल्लें. झाडां जगोवपाची जबाबदारी घेतिल्ली. मात लायिल्ल्या झाडांचें 2020त एकाच वर्साचें ऑडिट जालां. ऑडिटा प्रमाण 88% झाडां खंय जगलीं. तांची आतां कितें गत तें स्पश्ट ना. उरिल्ल्या 3 लाख झाडांचें कितें? खासा रिपोर्ट. मोपा विमानतळ बांदपा खातीर जीएमआरान 55,000 झाडां मारिल्ली. तांच्या बदल्याक एका झाडाच्या बदल्याक 10 झाडां लायतले म्हूण ताणें सुप्रीम कोर्टात मान्य केल्लें. एअरपोर्टाच्या वाठारांत 50,000 झाडां लायतले. लागसारच्या गांवांनी 2.5 लाख आनी हेर वाठारांतूय झाडां लायतले. सगळे धरून 5 लाख झाडां लावपाचे तांच्यांनी उतर दिल्लें. झाडां लायताच ती जगोवपाची जबाबदारी घेता म्हूण सांगिल्लें. झाडां गोंय बायोडायवर्सिटी तशेंच हवामान आनी पर्यावरण बदल खात्या वरवीं लावपाचें थारिल्लें. जाल्यार बंगळुरूचे इन्स्टिट्यूट ऑफ वूड सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी ह्या ऑटोनॉमस बॉडी वरवीं प्लांटेशनाचे ऑडिट करपाचें थारिल्लें. 2020त लायिल्ल्या झाडांचे 2021त ऑडिट करून इन्स्टिट्यूट ऑफ वूड सायन्स अँड टेक्नॉलॉजीन नागरी उड्डाण खात्याक रिपोर्ट दिलो. पेडण्याचो आमदार प्रवीण आर्लेकारान प्लांटेशनाचेर विधानसभेत प्रस्न विचारिल्लो. ताणें ऑडिट रिपोर्टूय मागिल्लो.
ताचो प्रश्न आणि ताका मेळिल्ले जापो पळया। इन्स्टिट्यूट ऑफ वूड सायन्स अँड टेक्नॉलॉजीन रिपोर्टा प्रमाण 2020 वट्ट 1,91,898 झाडां वाटिल्ली। 78 वेगवेगळी जातीची झाडां वाटिल्ली। तातूंत नेटिव्ह स्पीसीज, कॅश क्रॉप आणि हॉर्टिकल्चर क्रॉपांचो आस्पाव आसा। झाडां वाटिल्ल्या मदीं 75 बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी, 33 ऑर्गनायझेशन, इंडिव्हिज्युअल 78 आणि जनरल पब्लिक 256 जाणांक झाडां वाटिल्ली। इन्स्टिट्यूट ऑफ वूड सायन्स अँड टेक्नॉलॉजीन प्लांटेशन सुवातेर वचून प्लांटेशनाचे ऑडिट केले। तांणी 9 तालुक्यांनी 20 बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी, 2 ऑर्गनायझेशन, 17 इंडिव्हिज्युअलांकडे भेटी दिवन स्वता पळोवणी केली। तांच्या रिपोर्टा प्रमाण 88% झाडां खंय जगल्यात, जाल्यार 12% झाडां मेली। हो एकाच वर्साचो प्लांटेशनाचो ऑडिट रिपोर्ट 5 लाखांतल्या फक्त 1,91,000 झाडांचो। उरिल्ल्या 3,08,000 झाडांचे कितें ताचेर रिपोर्टात स्पश्टीकरण ना। आनीक रिपोर्ट आसा वा कितें तेवूय स्पश्ट ना। आमदार प्रवीणान झाडां लायल्यात, तातूंतली कितली जगल्यात आनी आतां कितली व्हडली जाल्यात ते विशीं ऑडिट जाला काय म्हूण स्पश्ट प्रश्न विचारिल्लो, मात ताचेर सातिस्वेद जावपा सारकी जाप ना। इन्स्टिट्यूट ऑफ वूड सायन्स अँड टेक्नॉलॉजीचे रिपोर्टाचे आंकडे आणि गोंय सरकारान दिल्ल्या म्हायतीतले आंकडे जुळनात। दोगांचे वेगवेगळे आंकडे। 2020 1,91,898 झाडां वाटिल्ली अशें इन्स्टिट्यूट ऑफ वूड सायन्स अँड टेक्नॉलॉजीन आपल्या रिपोर्टात म्हणला, जाल्यार सरकारान दिल्ल्या म्हायतीन तांच्यांनी 2020 वट्ट 2,05,141 झाडां दिल्यात अशी म्हायती दिल्या। रिपोर्टा बरोबरूच फील्ड विजीट आणि प्लांटेशनाचे कांय फोटो दिल्यात, मात ती झाडां वर्सां उपरांत वा ताच्या मागीर कितली व्हडली जाली ताचेर मात रिपोर्टात कांयच स्पश्टीकरण ना। झाडां लावन ती जगोवपाचें दिल्लें उतर पाळटा काय कितें ताचेरूय आतां प्रस्न उप्रासला। इंडियन वुमन फुटबॉल लीग खेळूंक आयिल्ल्या दोगा खेळगड्यांचेर हात घालपाचो प्रकार, दीपक शर्माचेर आरोप। चलयांनी AIFF आनी GFA कडेन कागाळ केल्या। दीपक AIFFाचो, GFA आदोगाद घालून खर्चूय दिवंक तयार। खर एक्शन जातली म्हूण खेळा मंत्री अनुराग ठाकुराचें ट्वीट। इंडियन वुमन फुटबॉल लीग खेळूंक गोंयांत आयिल्ली खंड FC ह्या क्लबाच्यो चलयो एका हॉटेलांत रावता थंय दीपक शर्मा हाणें रुमांत वचोन मारली म्हूण प्रकरण गाजता। दीपक खंय AIFFाचो सदस्य। घडणुकेची म्हायती मेळटकूच AIFFाची चेअरपर्सन वालंका आलेमाव हॉटेलार पावली। ताच्या विरोधात FIR केल्यार करियर काबार जातले म्हूण चलयांक भंय। वालंकाकूय तांचे पटले। मजगती AIFF कडच्यानूय जाय तसो तेको ना। देखो आपके कोच ने बोला होगा कि अगर आप FIR करोगी आपको दूसरा टीम नहीं लेगा, करेक्ट? Am I saying correct? And that is one of the reason you don't want to, and I understand it. You have to tell the federation, you take the proper call, and we don't want to file an FIR because you all are very young. You have, अगर एक बंदा ना होते बहुत सारे होते हैं ऐसे, अरे वो लड़की को क्यों कर रहे ले रहे हो, प्रॉब्लम मेकर है, टीम को खराब करेगी। मैं एक वर्ड जो होता है ना लड़की का नाम खराब करने के लिए ऐसे एक छुटकी में हो जाता है। लड़के को बहुत सारे ये होते हैं और यू डोंट नो, आई एम अ लॉयर ऑल्सो, मैं वकील हूँ, सो दैट्स व्हाई आई नो कि जैसे कि आपके पेरेंट्स भी कल सोचेंगे अगर आपने FIR किया, अरे मेरी लड़की को तो छोड़ने दो फुटबॉल, व्हाई शुड आई सेंड माई डॉटर इन सच अ रिस्की, यू ट्रैवल बाय ट्रेन, यू ट्रैवल एंड you don't see, I am a chairperson, I want to see that every girl is safe. Yes. Your university, whatever, your coach will not recommend you to anybody. I'm being very honest, right? Yes. There's no very, जैसे कहते हैं ना कि truth जो होता है कड़वा होता है और यही कड़वा सच है। तो आपको सोच समझ के करना है, बट आई वुड सजेस्ट आप फेडरेशन को बोलो की आप लोग उस पर एक्शन करें। ह्या रिकॉर्डिंगा वयल्यान स्पष्ट जाता की AIFFाचो तांकां जाय तसो तेको ना। मजगती म्हापशे पुलिसांनी घडणुकेचेर लक्ष घालचो म्हूण GFAन म्हापशे पुलिसांक बरयला। It is a shameless act, and apart from that, our woman chairperson Walanka Lema, she comes and she tells to the player that you don't file FIR. That is most shameless thing from a woman who is All India Football Federation chairperson. Okay, so हेजेर आमकां कळोन येता फुटबॉलाचो कोणाक मोग आसा आनी हाव दे वॉन्ट टू प्रोटेक्ट वुमन इन अ फुटबॉल. How we GFA from GFA side we have already given a complaint
that tomorrow All India Football Federation or anybody should not blame us that what action we have taken. मजगती ह्या घडणुकेचेर खर कारवाई करता म्हणून केंद्रीय खेळा मंत्री अनुराग ठाकुरान ट्वीट करून सांगला. मजगती दीपक शर्माक म्हापशे पुलिसांनी सांजे अटक केल्या. Immediately legal action was taken and FIR was registered under sections 354A, 323 and 341 of the Indian Penal Code. The main accused in this case, one Mr. Deepak Sharma, has been arrested. Investigation is in progress and necessary updates, if any, shall be provided. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गिरी सापडिल्ले डेड बॉडीची वळख पटली. चौकशे प्रमाण डेड बॉडी गिरी रावपी 50 वर्साच्या विनिसियोची म्हूण म्हापशें पुलीस सांगतात. तो खंय 5 मार्चा सावन ना जाल्लो. घरच्यांनी मिसिंग म्हूण कागाळ केल्ली. मुळावे चौकशेंत घातपाताचो दुबाव ना तरी पुलीस खोलायेन चौकशी करतात. कल हमारे पास एक फ़ोन कॉल आया था जिसके अंदर पता चला था कि किसी की स्केलेटन रिमेन्स एक ओपन फील्ड में गिरी में पड़े हुए हैं. तो जब हमारी टीम वहाँ पे गई तो तहकीकात में पता चला, ये आदमी को हमने आइडेंटिफाई किया है एज मिस्टर वेनुकियो. उम्र इनकी 50 साल है. रहने वाले ये गिरी मापसा के ही हैं जो 5 मार्च से मिसिंग थे. इनकी मिसिंग रिपोर्ट दर्ज थी मापसा पुलिस स्टेशन के अंदर. फॉरेंसिक टीम को और बाकी लोगों को बुलाया गया और उनके जो मॉर्टल रिमेन्स थे उनको लेके हमने जीएमसी भेजा है और इसके अंदर पोस्टमार्टम और बाकी जो प्रक्रिया है वो की जा रही हैं. और अगर कुछ फाउल प्ले हमें दिखता है तो इसके अंदर हम नेसेसरी लीगल एक्शन लेंगे. और अभी तक जितना हमारी सूचनाएं, कुछ ऐसा फाउल प्ले इसमें नज़र नहीं आया है. फैमिली मेंबर का कुछ स्टेटमेंट? हाँ, इस फैमिली मेंबर से हम बात कर रहे हैं इसके अंदर और उनकी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड की जा रही हैं कि किस हालात में वो मिसिंग हुए और क्या हुआ. लेकिन इसके अंदर मेन चीज़ पोस्टमार्टम रहता है. पोस्टमार्टम के अंदर कुछ अगर सस्पिशियस दिखता है उनकी रिपोर्ट में तो उसी हिसाब से हम लीगल एक्शन लेंगे. सांतिनेज PWD ऑफिस ते जाकीस बिर्याणी मेरेनचो रस्तो 1 म्हयनो बंद. स्मार्ट सिटीचें पत्रक. आज सावन सांतिनेज शीतल हॉटेल ते मधुबन मेरेनचो रस्तो उक्तो केलो. त्या रस्त्याचें काम सारकें जाल्लेंच ना. स्मार्ट सिटीचीं कामां कशीं तरी तडीक लावंक यत्न. डेडलायनी आदी सोंपोवंक कंत्राटदारांची धांवपळ. शीतला कडल्यान सांतिनेज शीतला कडल्यान मधुबना कडेन जो रस्तो बंद आशिल्लो तो आयज सांजचो 3 ओपन जाता. कारण आयज पणजे फ्लोट्सूय आसा, शिगम्याचे फ्लोट्स आसलेल्या कारणान खुबसो ट्राफिकूय जावपाक शकता. आनी आयज रिक्वेस्ट जे ट्राफिक पोलीस आसा तेंच्यांनी स्मार्ट सिटीक केला. आपूण आमदार आसतना जितले नाशिल्ले तितले लोक आतां आपल्या संपर्कांत येतात. लोकांचे इश्यू सोडूंक सद्या वावुरता म्हूण हळडोणेचो आदलो आमदार ग्लेन टिकलो सांगता. उरिल्लो वेळ खंय कामा धंद्यान. लोकसभा वेंचणुकेचें वारें व्हांवतना आदल्या आमदारां बरोबर प्रुडंटाची एक्स फॅक्टर स्पेशल सिरीज. धा वर्सां आमी आमदार आसले आदोना मतदारसंघान आनी ताचे पयलीं 3 वर्सां आमी खूब सोशल वर्क केले. आनी आतां आमी फाटीं पडले उपरांत आतां आमचें काम चालूच आसा. कित्याक आमचो संपर्क, आमचो तो मोग आसा त्या लोकां बद्दल आसले आमचे कनेक्ट, ते कनेक्ट अजून तशेंच आसा आनी आतां सुबेज वाडलेले आसा. ताचे पयलीं आमी आमचे बिजनस आसले, आमचे बाबाचे बिजनस आसले, पेट्रोल पंप्स, हॉटेल्स, कन्स्ट्रक्शन आसलें. ते आमी सगळें आमी तें सांबाळटालो. पूण एकदम पॉलिटिक्सान येवन, राजकारण येवन ते टायम मेळोंक ना. आयज आय एम वीथ द एक्सटेंडेड फॅमिली, परिवार. म्हणजे मतदारसंघान हांव त्या लोकांक घेवन आसा आनी अजून पर्यंत हांव सारकें दीस आनी रात हांव काम करता. आनी म्हजें काम तशेंच आसतलें. सेवा ते टील माय लायफ, टील माय लास्ट ब्रेथ आय वील बी वर्किंग विथ द पीपल ऑफ माय आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी. बिजनस हांवें तें लक्ष धरून नासलें, घालूंक नासलें. आतां मातशें लक्ष घालूंक मेळटा म्हाका. पूण तरी आतां आतां लोकांनी सारको म्हाका एक्टीव
दवरलो म्हाका, कित्याक लोक प्रत्येक गजालीक मॉर्निंग टू नायट दे आर टच विथ मी, दे आर कॉलिंग मी फॉर ऑल डिफरंट वर्क्स, हेल्प. आमची एक ऑफिस ओपन आसा आमचे आल्दोना मतदारसंघान म्हापशा भागात आमचे ऑफिस ओपन आसा लोकां खातीर. So all that work of mine is going full swing because the people want me, and that's the reason I'm very active in my constituency. And now my business, of course, आता मुझे चोले आसा. My second son doing is handling my businesses. Now the eldest son is going to legal profession, and that is how my things are going on. फातर्पेच्या शांतादुर्गा कुंकळकान्नीच्या सत्र्यांक लोकांची गर्दी. मोठ्या उमेद आनी उत्साहान लोक फातर्पेच्या सत्र्यांक येतात. देवीच्या 12 वांगड्यांचे प्रतीक म्हणून 12 सत्र्यो. सत्र्यांची मिरवणूक कुंकळकान्नीच्या देवळांतल्यान तळेभाट देवीच्या मूळ स्थानार वता आनी परत फातर्प्यां येता. वाटेर भावीक देवीक गुलाल ओंपतात. फातर्पेच्यो सत्र्यो. आज तुमकां खबर आसा की वार्षिक शत्रोत्सवाक जो आता एक 12:30 सुमार जो जेवण जातकच महाप्रसाद जातकच देवीची पालखी जी आसा ती 12 सत्र्या वांगडा म्हणजे जे आमचे 12 वांगड्याचे जे प्रतीक आसा ते घेऊन देवीची पालखी आमची कुंकळी तिच्या मूळ स्थानाक वयतली. वर्सांतल्यान एकदा आमची देवी आपल्या मूळ स्थानाक येता आणि ती सांची परत येता. वतना जी वाट आसा ती आमी पयलीं वतना मल्लांगिणी मार्गे आमी वता, ताजे नंतर आमी गोठण, ताजे नंतर भिवसा, ताजे नंतर बोडी आणि ताजे नंतर आमी तळे भाटान वता आणि ताजे नंतर मागीर तळे भाटान लोकांक चडसो वेळ दर्शन लोक थंय दिल्ले वता आणि ताजे नंतर देवी आमचो मारकूट, मागीर माड्डीकटो, मागीर रेमानी आणि मागीर हांगा कट्यार बोमडामळ मार्गे परत देवस्थानाक येता. अशें म्हणटात की देवी जेन्ना आमच्यान भायर सरता आपली मूळ स्थानार वचपाक तेन्ना देवीच्या तोंडाचेर एक हास्य आसता. आज आमी सायबिणीची भेट घेवपाक सायबीण सत्र्यो बऱ्या दोबाच्यान आमी मनयता आनी तेचे मूळ स्थान हिंगासोच फातर्पेसोच चोडये पाटा ते मूळ स्थान आसले हिंगा वता आनी परत मागीर पती फातर्पा हाडले. आमी क्रिस्तांव जावनूय आमचे रूट आमी विसरना. सो आमी सत्र्यांक आनी तातेक सदांच ती भेट दिता. ते भायर काडपाक आमी सदांच आसता. गोंयभर सध्या शारांनी गोंय टुरिजमाचो शिगमोत्सव. आज पणजे जालो. स्मार्ट सिटीची कामां आशिल्ल्यान हे खेपे DB बांदोडकार मार्गार. शिगम्याचे चित्ररथ रोमटामेळ पळोवंक लोकांची गर्दी. आज इस्टर संडे. गुड फ्रायडेक येशूक खुर्सार चडयल्लो. 3 दिसां उपरांत आयतारा ताचो पुनर्जल्म जालो आनी भावार्थ्यांक परत ताणें दर्शन दिलें. हो आयतार संवसारभरांतले क्रिस्तांव मोठी उमेद आनी भक्तिभावान इस्टर संडे म्हणून मनयतात. गोंयांतय मुखेल इगर्जींनी मध्यान राती मिसां जालीं आनी क्रिस्तांवांनी एकामेकाक हॅपी इस्टराची परबीं दिली. मोरनांतलो जिवंत जालोलो सोमी जेजू पातकां आनी मोरनां वयर वेलोल्या आपल्या जोयता वरवीं आख्ख्या मनीसकुळाक बोरवासो आनी संतोश हाडटा. वर्साच्या वर्सा पास्कांची परब हें जोयत सोमारोमता. 2000 वर्सां पोटी पवित्र सभा ह्या जोयताची बरी खबर परगटीत आयल्या. आमच्या मानदोर्म प्रांतांत भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या पवित्र रेलिकांच्या इस्पोजिसावान आमी तयार जातना हो आमचो भाग्योंत हीच बरी खबर परगटूंक आमचे मोदें 5 शेंकडे आदीं जियेलो आनी मेलो म्हूण उगडास करुया. ह्या मान भाग्योंतान आमचे खातीर देवा लागीं विनोयचें आनी आमकां
भोव करून जेजूच्या पाटलावदारांक पुनर्जिवून जेजूची मुळी आपणावून ह्या दुखाच्या खोंडांत भोरवाशाची आनी आनंदाची संदेशकारां जावंक शिकोयची. पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजून आमकां शांतीचें दूत जावंक आदार दिवचो. भोव करून झगडी मारामारी आसलेल्या सुवातांनी आनी परिस्थितींनी अशें मोग सोत आनी बोरवांचो आसलेलो फुडार बांदून हाडूंक आमकां बळ आनी सोक्ती मेळूं. सोमेस्तांक एक खुशाल बरीत पास्कांची परब हांव दितां. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.